हॅलो, वेलकम माय यूट्यूब चॅनल. सगळ्यांक येवकार म्हगेल्या यूट्यूब चॅनलांक. मागीर सगळे कशें आहे, बरें आहे न्हू? सगळ्यांक देवा कळे बरी भलायकी, बरी सावध आनी बरो सुसेग तुमगेल्या घराचेर पळ्या पूण हांव देवाक मागता. तसोच आख्या संवसाराचेर सवस काय येयल्या पूण. आतां हांव मिसा वयता. आयज तुमकां एक इम्पॉर्टंट इन्फॉर्मेशन दिवपाक हांव आज एक व्हिडिओ घातलो. थोड्यांक कडेन ती खबर आसतली, थोड्यांक कडेन खबर ना. आनी हो व्हिडिओ कोणाक खबर ना तांकां जाण जावपाक हांव थोडें इन्फॉर्मेशन घातलो. आतां मिसा पयलीं वयता, देवागे बेडसां घेता आनी मागीर तेजे उपरांत तुमकां उलयता. ओके. हॅलो, मिसा सिद्धांतां येयलां. सगल्यांक देव बरो दीस दिवं, कोण दिसा चोयताय तांकां, आनी देव बरी रात दिवं, कोण राती चोयताय तांकां, आनी दनपार देव बरी दनपार दिवं. आनीक सगल्यांक येवकार हांव मुगे यूट्यूब चॅनला कोता. आतां एक इम्पॉर्टंट इन्फॉर्मेशन तुमकां दिता, तुमचे मुखार दवरता. थोड्यांक कडेन खबर आसतली, थोड्यांक खबर ना तांकां हांव हें इन्फॉर्मेशन. ओतुंबरा 1 तारखेर सयत स्टार्ट जालां. कोण फॉरेनर आनी कोण OCI आहाय तांकोडे, ओ कोण हेरां सयत कोण NRE ते आहाय तांकां. पयलीं आमकां सावदी सयत बी येता आहा न्हू, फ्लायटीचेर आमकां धाकलें कार्ड दितालें, तेजेर सगलें इन्फॉर्मेशन घालूं पडटालें. पासपोर्ट नंबर, हें तें सगळें डिटेल घालूं पडटालें. आतां नेय ओतुंबरा 1 तारखे सयत स्टार्ट केलें तेमी ई अरायवल कार्ड म्हूण. तें तुमकां हेजेर गेल्यार मेळटा. आनीक जरी तुमकां तेजें लिंक बिंक जाय जाल्यार मुको जाता जाल्यार हांव हेजेर यूट्यूबाचेर घालूं सोदतलो. ना जाल्यार तुमगे मॅसेंजराचेर हेजेर इंस्टाग्रामाचेर मॅसेज लेगून केल्यार जाता. हांव तुमकां लिंक धाडटलो. आनी हें ई अरायवल पळय म्हणटा तें तुगेलें 72 hours पयलीं तें फॉर्म भरूं जायें. जाल्यार तुमकां कास्तीक नासतना तुमच्यांनी एअरपोर्टा वयलें सोमतें भायर सरों जाता डेव्हलपमेंटाचेर. कोण OCI आहाय तांकोडे आनी कोण हेर आहाय ते NRE. थंय हिंग बरयलो आहा तें ई अरायवल कार्ड, कळ्ळें? इमिग्रेशनाचें, ब्युरो ऑफ इमिग्रेशन. क्वीक फील फ्रॉम एक्झिटींग डेटा. पयलें आहा पासपोर्ट नंबर घालपाचो, मागीर नॅशनॅलिटी. तूं पुर्चुगेज जाल्यार पुर्चुगेज घालचें पडटलें, इंडियन जाल्यार इंडियन. मागीर थिंग सकयल तें मोटें हें आहा अशें करून तें तुमी एंटर द कॅपिटल म्हणटा तें आहा तेजेर सारकें तें घालपाचें. आनी मागीर नॅक्स्ट आहा तें प्रेस करपा जाय. आनी तें सकयल आहा फिल आवट द ई अरायवल कार्ड. दीस इज फॉर अरायवल इन्फॉर्मेशन, नॉट ए विजा. पर्सनल डिटेल, फूल नेम, नॅशनॅलिटी, पासपोर्ट नंबर, पर्पज हिंग जायते आहाय. स्टुडंट आनी कितें ट्युरिस्ट, बिजनेस, मेडिकल, आदर. तुमी आदर म्हूण घालचें पडटलें OCI बी आहाय तेंचेर. मुगे हेजे प्रमाणे म्हाका दिसता ते प्रमाणे. अरायवल डिटेल म्हणजे तूं केदोन गोंय लँड जाता, खंयचे इंडिये भितर केदोन लँड जाता तो. सेलेक्ट द डेट, कळ्ळें? तें घालपाचें. कंट्री विजिटेड इन लास्ट 6 days, म्हळ्यार 6 दिसां भितर तूं खंयची कंट्री विजीट केलें तें घालपाचें. आनीक एड्रेस डिटेल इन इंडिया, तें तुमगे इंडिया एड्रेस घालचें पडटलें तुमी रावताय तें. इस्टेट आमगे गोंयची घालची पडटली. डिस्ट्रिक्ट, खंय डिस्ट्रिक्ट तें जे घायलो नो डिस्ट्रिक्ट फावंड म्हूण आहा.
ओके. मागीर कॉन्टॅक्ट डिटेल तुगे ईमेल ID हांवें पयलें बी सांगिल्लें कोण हिंगा येताय तेंका आयल्यान ईमेल ID ती आसूंक जाय म्हण. चल ईमेलीचेर चलता हिंगा. कॉन्टॅक्ट नंबर STD कोड हिंदी जाल्यार हिंदी घालपाचो, खंयचो आहा तो तुमगे घालपाचोच. तुमगे इंडियन नंबर आल्यार इंडियन नंबर घालचो पडो तुमी. कॉन्टॅक्ट नंबर, एमर्जन्सी कॉन्टॅक्ट नंबर. एमर्जन्सी कॉन्टॅक्ट नंबर तुगे कोण गोंय कोण आहा, बायल आहा बायलेगे फोन नंबर घालचो, और तुगे कोण हास मनीस आहा तेगेलो कॉन्टॅक्ट नंबर एमर्जन्सी कोणा तूं एमर्जन्सी तुगे तें घालचें पडटा तुमी. आनी एड मेंबर म्हळ्यार तुगे आनी कोणूय तुजे बारा आहाय तेंगे एड करचें पडटलें तुजे बारा वयता जाल्यार. आनी डिक्लेअर दॅट द इन्फॉर्मेशन प्रोवायडेड एबाव इज ट्रू अँड एक्युरेट. आय अंडरस्टँड that providing the false information may insult in denial of entry of legal concern. That मागीर सबमीट ते सकयल सबमीट करपाचें. हें तुमी करूंक पडटा. मागीर तेजे उपरांत म्हाका हांवें केन्ना केलें ना कित्याक म्हाका करूंक पडलें ना. तें कोत्री मागीर कितें तें हांव नको मुगडे बार म्हणजे डिजिटल कोड बीड येता आसतलो. तो कोड मागीर तुवें थिंग व्हरून दाखोवचो पडटलो हेर इमिग्रेशनाचेर. तशें आसता हेजेर. आनी तो कोड बी येता मागीर ते स्क्रीनशॉट मारची वो तो हें करूंक पडटलें. स्क्रीनशॉट बी मान मागीर थिंगा कस्टम ऑफिसराक थिंग दाखोवचें पडटलें. आनी थिंग क्लिक करपाचें तें हांव नको कितें तें हें कोत्री तुमी हें करूंक पडटलें. आनी तुमकां हें लिंक जाय जाल्यार इंस्टाग्रामाचेर मुगेले मेसेज केल्यार पुरो हांव हें लिंक तुमकां धाडटा. हें लिंक आहा मुकोडे. लिंक आहा म्हण हांवें लिंक हेजेर केलां. तुमच्यान लागून गुगलाचेर वचोन अरायवल म्हळ्यार तुमकां मेळटलें. गुगलाचेर लागून गेल्यार तुमच्यान सोदून काडूं जाता तें कळ्ळें तुका. हांवें गुगलाचेर चॅक केलां. कोण नोक तेंकां कोण जाणाय आहाय तेंकां गरज ना. कोण नेयो कोण खबर ना कोणाकूय तेंकां उडगासान गोंय वचना फुडें 72 hours पयलीं हें भरूंक पडटलें ऑनलायनीचेर. तुमी इजिली भायर सरोंक जाता. आनी मागीर तें भोवना जाल्यार तुमकां थिंग चड वगत लागतलो, तुमकां टायम लागतलो, जायतें आहा थिंगा. आनी तुमी जाणाय थिंग आमगेले सगळे केसो मनीस आहाय ते तुका पयशे झडयतले आनी कितें आपण हेश करूं जाय तेश करून तुमकां कन्फ्यूज करतले आनी तुमकां पयशे घेतले भितरल्यान. तें तुमकां सांगपाची गरज ना. ते खातीर ते त्रासा हितून पडना जावपाक हें तुमी ऑनलायनीचेर भरपाचें एकदम बरें मुगे भाशेन. आनी थिंग कोण नॉक आसलो मनशाक मजबुरी फायदो काडाय. करप्शन चड चलत म्हण तुमकां खबर आहा. ते कितकोन पयशे काडूंक जाय ते तेंकां सांगो नाका तेसो मनशाक. कसली जाल्यार टॅक्नीक कोन्न तुमगे पयशे झडयतले. ते खातीर मातशें मनशांनी मातशें हुशार आनीक शातूर रावोंक पडटा आज काल संवसारांत. नॉक एस म्हूण कळ्ळो न्हू तुजो सगलो लोक फायदो घेतलो. हें मतीन दवराय. कितें हांव हें बेश्ट सांगना लोकांगे हांवें सांगना. हांव हें मुगे एक्सपिरियन्स प्रमाणे सांगता. नॉक म्हूण कळ्ळें आनी कितें हें कॉन्फ्यू अबूज एस जालें म्हूण कळ्ळें तें तुमकां भितरल्यान पयशे घेतले आनी तुका हें कोतले. त्या खातीर मातशें शातूर सारकें शातूर रावोंक जाय गरज आहा. संवसारांत जियेता जाल्यार मनशान एकदम शातूर आसूंक जाय. नाजाल्यार तुका नागोवन काबार कोतले लोक. त्या खातीर मातशें सांबाळ्ळें. आनी कोणें एकल्यान रिक्वेस्ट हांवें पयलीं विडियो बी घायलो आहाय म्हळ्यार हांव नको तुमी चोयलाय ते चोयलें नाय तें. तेज्या पयलीं आनी एक खबर सांगता. मुगे कुकिंगाचे तुमी मुगे चॅनलान गेले म्हणटरीच क्लिक विडियो म्हूण आहा थिंग क्लिक कोराय. थिंग क्लिक केले म्हणटरीर सगळे मुगे विडियो लायनीन आसतले. आनी साय सकयल आसाय थिंगा कुकिंगाचे बी घायलो आहाय ते चोयले नाय तुमी. ते तुमी चोयाय. आनी हो विडियो स्पेशली हो विडियो सगळ्या तुमगे फ्रेंडां शेअर कोराय. कित्याक कोण नॉक तेंकां हांवें शिरी पडटलें मुगे इन्फॉर्मेशन. कोण जाण तेंकां गरज ना. हें कोण नॉक तेंकां हांव मातशी शिटकावणी मातशें तुमकां शातूर कोता. तुमगेले
म्हणजे हितूंक तुमी त्रासां पडना जावपाक. आनीक म्हाका कोणेंय हें केलें जाल्यार हांव हें करपी, म्हाका कांय नाका तुमगेलें. म्हाका तुमगे हालीं बरीं उतरां तितलें पुरो म्हाका. कित्याक म्हाका हांव देवाको मागोतां हांव पड कितें जोड न्हू तेंच हाच्या म्हाका देवान भलाक दिल्या पुरो म्हूण. कोणाली आस ना म्हाका. आं आं दुसवाजेर कोण हिंग येताय तेमी आयलँडाचेर हांवें पयलें बी सांगलो पयली गरज बोर फोन आनी एक ईमेल आय डी 2 ईमेल आय डी तरी आसूं जाय. एक याहू आनी एक ती म्हूण ती केशी भाशेन कोणा कडेन कोण हें आनी पासवर्ड तुमच्या सारको तकल्यान दवरूंक जाय रिमेंबरन्स. थिंग हिंग येता जाल्यार पयलीं तुमकां घर पयलीं सद्या जाय म्हणजे रूम जाय पडटा. आनी तुमकां रूम मेळोना तुमगे एमर्जन्सी जालें येवपाचें जाल्यार दुसरो आनी उपाय आहा. थिंगा सयत हॉस्टेल बूक करपाचें. हॉटेल न्हू हॉटेल केल्यार तुमकां बरें म्हारग पडटा. हॉस्टेला अमके दिसा अमके आसताय. एक राती प्रमाण दिताय हिंगा. राती प्रमाण कितू राती रावता ते प्रमाणें एक 5 दीस एक 20 दीस तेश कोन्न तुमकां बूक करूंक पडटलें हॉस्टेलांक. सवाय हॉस्टेल आहा थिंगा आनीक मातशें म्हणजे रूम केल्यार तुमकां एकदम बरें अशें कित्याक थिंग तितून सेफ्टी आहा तुगे रुमा तुगे सगळें घायलें एकूच म्हणल्यार तें समज तुमकां म्हारग पडटलें चड. कोणा हें रूम मेळनाय मुखाय पूण कितें हिंग येतना फुडें तुमी रूम तुमगे बूक करूंक पडटा. एक रूम तुमकां कोणा कडेन हें कोन्न पयशे डिपॉजीट दीन तो रूम हें कोन्न एंगेज कोन्न हें करपाचें. आनी मागीर येयलो म्हणटरीच तूं रुमा बी रावलो म्हणटरीच तूं सारको त्या रुमा परमनंट आहा जाय तूं तें एड्रेस वेरिफिकेशनाक तुका AIB बँक अकावंट ओपन करूंक पडटा. ऑनलायनीचेर करपाचें AIB एप आहा तें डावनलोड करूंक पडटलें आनी तुगेलें सगलें डिटेल घालूंक पडटलें. घरा एड्रेस घालूंक पडटलें आनी तें मागीर तें तुका एड्रेस वेरिफिकेशनाक तुका पीन नंबर कितें धाडटाय तें जालें म्हणटरीच तुगेलें हिंग एजन्सी आहाय जायत्यो. हांवें पयलीं सांगलो आहा कोणें आतां म्हाका रिक्वेस्ट केला मातशें तेशें कोन्न इन्फॉर्मेशन दी म्हूण. त्या खातीर स्पेशली तेका लागून हांव हो व्हिडियो काडटां. तेका लागून आनी कोणाकूय इन्फॉर्मेशन जाय कित्याक तुका असो इन्फॉर्मेशन तुका कोण दिवपा न्हय. बिया म्हणपा जायत आसतलें पूण अशें करून बऱ्यो इन्फॉर्मेशन तुमकां वयर सरपा इन्फॉर्मेशन दिवपा लोक चड हाटी कित्याक लोकांक नाका तूं वयर सरलोलो. बरें इन्फॉर्मेशन कोण दिवपा ना तुका. म्हाका कोणालें कांय नाका म्हाका आस ना त्या खातीर हांव तुमकां हें हांव सगलें आनी म्हाका जेलसीय बी ना कोणाली. कोण वयर सरता तितलो हांव तितलो म्हाका हॅप्पी जाता. आतां ही खबर सांगूत म्हणजे तुमगेलें AIB हें कोन्न मागीर तें जाता कोर्ट जातरीच पयलीं सद्या तुमकां तो ओपन करूंक पडटलोच बँका अकावंट. तो कोन्न जालो मागीर हिंग जाय एजन्सी आहाय म्हणजे टेंपल रिक्रुटमेंट फेलिक्स सोर्स म्हूण आहा आनी कितें आहा जायते आहा एजन्सी. ते एजन्सी वोसोन तुमी तुमगेलें वोसोन फॉर्म बरय नाल्यार ऑनलायनीचेर बरें तें तितू बरें जायना. पर्सनली वोसोन गेले जाय तेंका मेळ जाय ते फॉर्म भरपाचें पुर्तुगेज पासपोर्ट विथान पुर्तुगेज पासपोर्ट बी व्हराय बराबर. आं तें हें कोन्न म्हणटरीच आनी मागीर तुमगेलो थिंग बँका अकावंट बी घालूंक पडटा कितें पडटा ओके बट PPS तुका हिंगा 2 भाशेनी आहा. एक ड्रायवींग लायसन्स एप्लाय कोता म्हूण तुमी PPS घेवपा जाता हें करूं जाता एप्लाय करूं जाता नाजाल्यार तुका ती कंपनी तुका लेटर दिता. म्हाका हांवें कंपनीकूच्यान केलां. म्हाका हांवें ते कंपनीको लेटर मागिल्ल्या आनी तें लेटर तुका पयलीं 1 वीक तुमी कामाक गेले म्हणटरीच ती रिक्वेस्ट करूंक जाय लेटर आपल्या म्हणून सांग PPS एप्लाय करूंक जाय म्हूण. मागीर ते PPS एप्लाय करूंक जालें म्हणटरीच ते तुका लेटर दिताय आनी मागीर तुवें ऑनलायनीचेर PPS एप्लाय करपाचें आनी ती लेटर तुवें सबमीट करूंक जाय ऑनलायनीचेर. आनी ती लेटर हें केलें म्हणटरीच मागीर तें तुगे आनी तेजे बराबर तुवें बँकाचे डिटेल बँका अकावंट ओपन केलें म्हणटरीच तुका थोडेशे पयशे घालूंक पडटाय. थोडे घालपाचे काडपाचे 1 वीक लागून तेशें करून करूंक पडटा आनी तेजी कॉपी
स्टेटमेंट तेजे स्टेटमेंट तुवें हे PPSA एप्लाय कोता तें लावच्या पडटा. तें लावपाचें आनी तुगेलें कंपनी तें हें आहा तें लेटर दिलो आहा तेजी कॉपी लावपाची, सगळ्यो कॉपी लावपाच्यो. ते कॉपी लावपाच्यो नाल्यार सबमीट ऑनलायनीचेर सबमीट करूं आतां तें ऑनलायनीचेर सबमीट करपाचें. आनी तें सबमीट केलें म्हणटरी मागीर तुका PPS वाले तुका एपॉयंटमेंट दिताय. तुगे एड्रेस व्हेरिफिकेशना बी तें हें कोत्ताय ते पयलीं तुका हें कोत्ताय म्हणजे तुका एपॉयंटमेंट दिताय. आनी ते एड्रेस तेजे तुका इमेलीचेर येता एपॉयंटमेंट, त्या खातीर इमेल गरजेची. इमेलीचेर तें मागीर चोवपाचें, मागीर तुका खंय दिसा ते एड्रेस जाय ते हिशोब तुवें एपॉयंटमेंट दिवपाचें आनी वयता तुवें तुगे एड्रेस व्हेरिफिकेशन बँका हें कॉपी ती हें स्टेटमेंट आनी तुगेलें काम कोत्ता थिंगाचें ती लेटर ओरिजिनल आनी कॉपी त्यो सगळ्यो बाराबर व्हरोंक जाय थिंगा आनी तेंका दाखोवपा जाय. तें मागीर जाय तें काडटाय तें जाय आनी मागीर तें तुका एड्रेस व्हेरिफिकेशन तो मागीर हें धाडटाय. मागीर तुगे तो PPS हें कोर PPS नंबर दिताय तुका आनी तें मागीर कार्डूय धाडटाय PPS म्हणून. मागीर जालें तें कार्ड मागीर गेलें म्हणटा तुका मागीर तुगे मुखावेलें काम तुवें तें करपाचें. बँकाचें हें तुगे पयशे बँकान कितको येवपाचें तें सगलें काम कोत्ता तुगे तें टॅक्स नंबर हें तें मागीर तुज्यान कोणा कडेन विचारूं जाता. आं हें इन्फॉर्मेशन तुमी तुमगे फ्रेंडाक शेअर कोराय आनी कोण सबस्क्रायब केलें ना तें सबस्क्रायब केलें. आतां ते दिसा थोडे लोक चोवपा उणी जाले, मातशें मुगे विडियो चोयत तितून म्हाकाय बऱ्या पडटा आनीक सबस्क्रायब कोत्ता तितलें म्हाका मोटिवेशन मेळटा. आनीक हे भाशेन इन्फॉर्मेशन तुमकां चोय हांवें पयलें सांगलां बरें एडवायस दिवपाचें बरें सांगपाचें भोव कमी आहाय संवसारांत मनीस. पांयां धरून वोय चडट्याक देंवोवपाचे जायत लोक आहाय. त्या खातीर म्हाका कोणालें कांय नाका, आतां हांवें सांगिल्लें तुमकां म्हाका कोणालें कांय नाका. आनीक म्हाका जायें तुमगेलें सगलें बरें जालोलें. कोण मुगे चोयता आनी चोयनाय तेंकाय आनी सगल्यांचेर घराचेर बेडसांव पड्या पूण मागोता आनीक घरदाराचेर सवास्काय आनी सुसेग पड्या ही गरजे वस्त. पयशे जाय ना न्हू, पयशे नासतना संवसारांत कांय जायना. पयशांची गरज आहा पूण गरज आहा सवास्काय. एक पयशे जोड जाल्यार लागून ते तुका खातो जाल्यार सुसेग आनी सवास्काय आसूंक जाय जोडले ते खावपाक. त्या खातीर सवास्काय एकदम गरजेची आनी भलायकी ना जाल्यार कांय ना संवसारांत. त्या खातीर तुमकां सगल्यांक बरी भलायकी. आनीक तुमी मुगे चोयताय म्हण तुमकां चड देव बरें करूं. कोण दिसा चोयताय तेंकां गूड मॉर्निंग आनीक दनपारचो गूड आफ्टरनून आनीक कोण राती चोयताय तेंकां गूड नायट. इतल्यान हो मुगेलो विडियो बंद कोता आनीक हांव सोजमोतां तुमकां समजिकाय मेळ म्हूण मुगे आख्या विडियोची. आनी समजिकाय मेळना जाल्यार तुमकां सांगिलां जाल्यार मुगे इंस्टाग्रामा हांव डिटेल घातां तेजेर सोदून काडचें नाल्यार मॅसेंजराचेर मुगे फेसबूक आहा तेजेर हें कोन्न फ्रेंड रिक्वेस्ट धाडचें आनीक मागीर मॅसेंजराचेर तुमच्यान म्हाका उलोवपा जाता. हांव फ्री आसतना सांगतलों ना न्हू, हांव कोणाकय रिजेक्ट कोना. सगल्यांक वेलकम टू माय यूट्यूब चॅनल आनी सगल्यांक वेलकम कोणा मुगे हेल्पाची गरज आहा तेंकां. म्हाका कांय नाका तुमगेलें. इतल्यान हांव हो विडियो सोंपयतां. थँक्यू.